भाग्यवन कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सुम्याच्या भडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेश जाली. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सुम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतिल्ले आमी जाण जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशी तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज समका येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां आर्केंजल मायकल सगळ्या संत भक्तांनो आज पडून देवदूतांनो मोरया आमचे मोगाळी माई आम्हा पसंत विनवणी कर. सगळ्या कश्टतल्या खातीर वो सकाळ ह्या सकाळीच्या वेळा जेजूच्या मोगाची दैवीक सकत आमी अनुभव करीशे. नमान मोरये करप्यान भरलेले सुमी तुझे संगाता श्रेम दिसते आनी स्तेम फॉर इशी जेसू. भगवंती मोरये देवाचे माय आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा घेवया आमी या सकाळीचे उतार. साम चॅप्टर 9 वर्स 14 कीर्तनांत 90 वर्स 14. बघाचनो देव बरो दीस तुमकां जाण एकल्यां फावो करूं दी. हर एका दिसा आमचे चिबे देवाचे उतार आसा. हर एका दिसा देवाची उतरां बळवून जावनूच आसात. हर एका दिसा आमचे आत्मीक दोळे उक्ते करूं आमी मागून आसा मात्र न्ही जायत्या वायटांतावन आमी भायर येवन आसा. मोगाचे न्हू आमचो देव मोगाळ न्ही दयाळ न्ही विश्वासी न्ही धाकटुले बाळ आपल्या बापा कडेन धांवता आनी ते हुस्क्यार बसता आनी ते खेळटा. कित्याक तो भुरग्याचो बापूय आनी भुरग्याक कळीत आसा बापाय कोण म्हणून. ह्या सकाळीच्या वेळारी एक धाकटुल्या बाळा बरी आमी त्या आमच्या बापा लागीं वचून आसता आसतना उलया सकाळीच्या वेळा बापा आयचो दीस तुवें म्हाका सगळो आदार दिवंक जाय. बापा आज अवस्कर जावं खंय पडा नाशें म्हाका तुवें राखायचें म्हजे सांगाते तुवें रावायचें उलया आमी बापा लागीं. म्हळ्यार उतार म्हणटा की साम चॅप्टर 90 वर्स 14 उतार आमकां अशें म्हणटा सकाळी तुज्या मोगान आमकां दादूशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतले. सांगात म्हणया आमी सकाळी तुज्या मोगान आमकां दादूशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतले. सकाळी तुज्या मोगान आमकां दादूशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतले. सकाळी तुज्या मोगान आमकां दादूशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतले. सकाळी तुज्या मोगान आमकां दादूशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतल्या. सकाळी तुज्या मोगान आमकां दादूशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतल्या. सकाळी तुज्या मोगान आमकां दादूशी कर. तुज्या मोगान आमकां दादूशी कर.
म्हज्या मोगाच्यान जो कोण व्यक्ती सकाळी फुडें उठोन ताच्या समोर बसता सगळो दीस देवाच्या मोगाची भरती तो अनुभव करून घेता. त्या खातीर सकाळीच्या वेळा हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक सगळे सांगाता म्हणून उत्साहाने करी आनी म्हणया, हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत मानता आनी पत येता. हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत मानता आनी पत येता. हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत मानता आनी पत येता. या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार सगळ्या उत्साहाने करता असताना सकाळीच्या आमच्या काळीस आमच्या भाव आमच्या जिवीत या सकाळीच्या वेळा त्या सुम्याच्या मोगाचो अनुभव सगळो दीस चलोवंक जाय ती वाट तो जेजू आमकां दाखोवन दी. तुम्ही उत्सारले हर एक उतार आज सगळ्या बंदगणिता बंदडता काळोखाच्या अंकराच्या पदवेता सगळ्या वाईट संकटांता सुटका प्राप्त जाऊ दे. आमचे आत्मिक दळ उक्ते जाऊ दे. आत्मिक दळ उक्ते जाऊ दे. उडीचे दोळे काही आज विस्ताराला रे. आज आत्मिक दळान आम्ही सर्गीची दैवी अनुभव करचे खातीर ह्या सगळ्याच्या वेळा हे उतार आमकां आदार दिवं दी, बळ दिवं दी, करपा लागून म्हणया आमी सांज जाताच जायत्या देवसार लागलेल्या जणांना लोकांक ताच्या सरशीन हाडली. आपल्या एकाच उतरान ताणें देवसरांत धांवडयले आनी पिडेस्तांक सक्तांक घोट केली अशें पूर्ण जाले. इसाया प्रवाद्यान सांगले ते आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा ताणें भोगयली. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हण हांव जाणा. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्यांच्या दारांची फोड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गोपित दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे पोरी तुका कळी जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हण तूं वळखतलोय. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयतां येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांत हांव येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्गानी संवसार. तो तुजे पांय विसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना ना. इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सवळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्र तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाळ. म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळीच्या वेळार देवाच्या उतराची उत्साहाने करता आसतना एक ल्हान टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. 87-90 इयर्सच्या भयणीच्या तोंडांत आयिल्ले उतार नात्याच्या जिवितांत कशें परिवर्तन जालें. म्हज्या मोगाचेनो हिच्या दुवेक 2 जाणां चेडवां आनी मालगडे दुवेक काजार जालें. म्हळ्यार ह्या उत्तर प्रायच्या भयणीची नात जावन आसा. काजार जावन 2-2.5 वर्सांनी तांचे डायवोर्साक कारण जावंक लागली आनी नात येवन घरा म्हणूंक लागली की मम्मे हांव म्हज्या घोवाक सोडटा. कित्याक ताच्या संवय तो बदलाल्या बरी ना. जितले तेणें प्रॉमीस केल्ले तसो ना. आमी देवबिरांतेची आमी मागण्याची त्या कुटुंबान मागणें ना आनी म्हजो घोव देवबिरांत दिसो न्हय सदां पियेता आनी जायती आसकत काय आसा. आनी आवय बापूय एकदम शॉक. आवय बापूय म्हणाले यश पुता कित्याक तुका आमी मोगान वाडयलां आनी त्या खातीर तुवें त्या जिवोवचें नाका सोड ताका. कित्याक म्हळ्यार तुका बऱ्यांतलो बरो चेडो मेळटा. कित्याक तूं शिकलें आनी सोबीत आसय टॅलंट आसा सगळें आसा. जायत्या फावटी आमी कुडीचे दोळे मात्र पळयता. आमचे कुडीचे कान बरे उक्ते करता. आत्मीक दोळे आत्मीक कान सगळे बंद करून दवरता. म्हज्या मोगाचेनो सगळें डिसायड जालें. ही उतर प्रायची हांतुळा न्हिदोन आसा. हर एक दिसा तिणें कोंत काणोचे सदां मागणी आयकता ती. कित्याक बरें मोगाचें कुटुंब आजी धूव नात सगळे मोगाचें कुटुंब ते. एकामेकाक कोणी दूर सावतली न्हय. सगळे आपुरबायेचें कुटुंब. सदां तिणें जेरिको मागणें करचें. Psalm 46:7
दाळपाराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाकोबाचो पळय हांतुळणार आसूनी इल्लेशे चलोंक जाता तिका आनी तशेंच जकारिया 2:9 हांवच जातलो तांच्या भोंवती उज्याचो पागोर कित्याक हांव तुजो देव तुज्या मोद्या जकारिया 2:9 हर एका वेळार हिणें देवाचे ते उसारचे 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 म्हज्या मोगाचे न्हू ही एकच पोटी जकारिया चॅप्टर 2:9 म्हज्या मोगाचे न्हू पण हांवच जातलो तांच्या भोंवती उज्याचो पागोर उलयता तो सर्वेस्पोर आनी ताचे मोदें आसतली म्हजी महिमा ही भयण सडनली हांतुळार तर म्हणा लागली की एक कमांडींग वर्ड एक पावरफुली वर्ड एक व्हडलो वॉयस कारण म्हणा लागली की नातये काजार एकच पोटी जे तुमचो सोमी सोडवंदार आमचो सोडवंदार जेजू क्रिस्त तुमच्या काजार जे विटनेस जावन आसलो आज गो अस्कत म्हणटा सोडशी आनेक लो मेळ्ळो ताच्यान अस्कत जाल्यार तूं कितें करताय ताका सोडटा काय एक कमांडींग वॉयस जर आज गो तुका मेळ्ळा तूं अस्कत म्हणून सोडूंक तयार आसाय आनेक तुका मेळ्ळो वयस आनेकलो तुका मेळ्ळो वयस जाल्यार तोय अस्कत जाल्यार ताका सोडूंक तयार आसाय की एक कमांडींग वॉयस हे नातयेच्या काळजा भितर इगलो आनी ह्या भयणीची धूव म्हळ्यार हे नातयेची आवय एकदम शॉक सगळे फॅमिली एकच वेळ थटक जाली आनी ती हांतुळां उठली आनी म्हणा लागली आमचो देव आमच्या सांगात आसा पुता हर एक समय देवाची उतर आयकता हांव हर एक मागणी आयकता हांव देवाच्या उतरान जीव आसा न्हय की जर आमचो जावय खंयचे अस्कत सांपडलो जाल्यार आमी मागया कितें करया आमी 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 आनी वरता आमी आनी वरता आमी मागया मागया तो भोव नितीदार देव ताचे मन परिवर्तन करतलो संपूर्ण तो बदलतलो नातयेच्या दोळांत दुकां घडली आनी हे भयणीचे धूव उत्तर प्रदेशच्या भयणीचे धूव तेय दोळांत दुकां घडली सगळे आसली त्या कुटुंबात सगळ्यांच्या दोळांत दुकां कितें की अजीब वॉयस हे पावरफुली वॉयस काळजा भितर एकसो वॉयस काळजाचे दोळे उक्ते करचो वॉयस म्हज्या मोगाचे न्हू सगळ्यांनी डिसायड केलें नो आमी सोडचे नाका वाटेवर आसा आज तो मागणी करया कंटिन्यू तेणे मागणी केले कंटिन्यू मागणी केले 3.5 म्हयन्यांनी हो बाब अचानक म्हणल्या बरी एका रिट्रीट सेंटरांत वचून पावलो आनी त्या रिट्रीटेंत भाग घेवन कंप्लिटली बदलो आज सगळ्या कुटुंबाच्या सांगचे की हे पावरफुल मागण्याचो व्यक्ती मात्र न्ही त्याच्या बिझनेस उदरगती पावलो मात्र न्ही आज हे भुरग्याची देणे त्या कुटुंबाक प्राप्त जाले मागणी आमच्या काळजाचे दोळे उक्ते करता जायते आमची आमी कित्याक मागाचे सगळे आमकां जायती राटावळी आसात जायती कामां आसात सकाळी उठल्या त्या क्षण सांग तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी सुम्या आनी हांवें चलोंक जाय ती वाट आज म्हाका दाखय सुम्या तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक हे गायन अपुरबायचे धाकटुले बाळ बापा कडेन धांवून येता आज म्हज्या मोगाचे न्हू हांव आनी तूं धाकटुल्या बाळा बरी सकाळी उठल्या त्या क्षण देवाची उतराची उसाळणी केला आमचे जिबेर आसूं दी उतार आज जावं फुडें कांयच फरक पडूं ना 10 दिसांनी तो कांयच वर्ते अचाप घडूं ना 20 दिसां खंयचे अचाप घडूं ना 2 म्हयने खंयचे घडूं ना म्हूण तुका भोगला ते भितरला काम करते आसता तो कळना पळय उतार पळयच्या भयणीन सदां हांतुळा न्हिदोन आसली कोंत काडून वर्ड ऑफ गॉड उसारते रावली टायम आयलो एक प्रॉफिटा रितीन देवान तिका वयर उबारले आनी म्हणा कमांडींग वर्ड आतां तूं प्रोक्लेम कर आतां सांग तुज्या दुवेक सांग तुज्या जाम्याक सांग तुज्या नातीक आनी नातीच्या घोवाक द वर्ल्ड होल फॅमिली चेंज करचो जावं फुरो तिका बायबल वचूंक जायना जावं फुरो तिका खंय भायर वचूंक जायना जावं फुरो ते खंय वचूंक जायना 1 वर्ड डायवर्स स्टॉप करिले आनी परतून सगळी फॅमिली एका मोनाची कन एक ते जिबेत भायर सरले उतार सगळी फॅमिली एक करी लागली तर म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिबेर तावन कितली काळजां दादुशी जायची आमच्या जिबेर तावन कितली कुटुंबां बांदून येयची आमच्या जिबेची उतरां तावन कितले जिवितान कितल्या बावडे जिवितान जिवीत लाभाची सगळी आमी गायनात भाग घेवया दोळे आमचे दापे आनी म्हणया वैसुम्या जेजू जेजू वैसुम्या तुझ्याकडे
जेसू धाकटुले बाळ बापाकडे धांवता ताच्या हुस्क्यार बसून ते संतोषता तेच परी हांव तुझ्याकडे येता आयच्या दिसा गोपान घे म्हण हांव मागता भरतर म्हणी आमी धाकटुले बाळ बापाकडे येता बापाकडे धांवता ताच्या हुस्क्यार बसून ते संतोषता तेच परी हांव तुझ्याकडे येता गोपान घे म्हण हांव मागता म्हणा येता देवा येता सुम्या बाळका बरी आज हांव येता येता देवा येता सुम्या ल्हानशा बाळका बरी आज हांव येता येता देवा येता सुम्या ल्हानशा बाळका बरी हांव तुज्या लागीं येता येता देवा येता सुम्या ल्हानशा बाळका बरी हांव येता नदर म्हजी सुम्याचेर दवरता आयच्या दिसा त्या जेजूच्या नदरार म्हणया पाळून हांव चलता तोच म्हजी वाट सत जिवीत आनी दान तोच म्हजे सरगी रास नदर म्हजी सुम्याचेर दवरता ताची आज्ञा पाळून हांव चलता तोच म्हजी वाट सत जिवीत दान तोच म्हजे सर्गीचे रास येता देवा ह्या सकाळीच्या वेळा आमची अस्कताय आमचे उण्यापण आमची अडकळ्यो आमची इराराय आमची बेजाराय आमची कंत घेवन तुज्या मुखार येवन आसा तुज्या उतरान म्हाका दादोशी कर जेजू तुज्या उतरान म्हाका दादोशी कर जेजू तुज्या उतरान म्हाका दादोशी कर साम 90 वर्ड्स 14 साम 90 वर्ड्स 14 तुज्या उतरान म्हाका दादोशी कर तुज्या मोगाचो अनुभव ह्या सकाळीच्या वेळा म्हाका फाव कर जेजू तुजी कृपा म्हज्या जिवितार होतय जेजू सकाळी तुज्या मोगान म्हाका दादोशी कर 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 दादोशी कर दादोशी कर दादोशी कर दादोशी कर दादोशी सगळ्या पिडेस्ता आयसीयूत आसता वेंटिलेटर आसता मरणाच्या तोडेर आसता लास्ट स्टेजीर आसता कश्टांतल्या वळवळतल्या दुखा गळयतल्या सलवल्ल्या रिणार आसता कोणाचे इंटरव्यू आसता कोणाची पारगांवाची विजा आसा ह्या जाणका दादोशी कर जेजू दादोशी कर जेजू तुज्या मोगाचो अनुभव ताका फोव कर जेजू सुम्या येता हांव देवा सांगा येता सुम्या बाळका बरी हांव येता बाळका बरी हांव येता बाळका बरी हांव येता जेजू Hallelujah, hallelujah. We praise and thank you, Jesus. We glory. हर का तुका बापा, हर का तुका जेजू, हर का तुका पवित्र आत्म्या या सकाळीच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव तूं म्हाका दिवन आसाय सकाळी तुझ्या मोगान आमकां दादोशी करून आसाय सकाळीच्या वेळा तुझ्या मोगाची दादोसकाय आमकां लाभयते आसाय वे प्रेज यू लॉर्ड थँक यू ग्लोरी वर्शिप लॉर्ड थँक यू लॉर्ड हालेलुया आराधना तुका प्रेज जीसस सगळे हसकत जावन कंगाल जावन कष्टांतल्या हर एकल्या बाबडानो ह्या सकाळच्या स्तुती करया वाकण्या देरमास्या हर एका पिडेस्तरो कोणाक हार्ट अटॅक जाला कोणाक स्ट्रोक आयला तांच्या खातीर सोम्याला मागया वळा सोम्याची दैवी सकत जण जिवितांत देवन देवळा वी प्रेज यू जीसस ग्लोरी हालेलुया म्हज्या मोगाचेनो
पळया हर एक ल्हानसो मोठवो नियाळ ह्या दिसांनी आमी करनासा आमचे आत्मीक दोळे उक्ते जावंक जाय. पळय ह्या उत्तर प्रायच्या भयणीच्या जिवितांत हातूंत ल्हान आसली म्हज्या मोगाचे तिचे आत्मीक दोळे उक्ते जाले आनी सडनली ती प्रवाद करूंक लागली. ती प्रवाद करूंक लागता आसतना संवसारीक दोळे बंद जाले, उरल्याचे सगळे आत्मीक दोळे उक्ते जाले आनी थंय एक महत् कार्य त्या सुवातेर सुरू जाली. देवाच्या पवित्र आत्म्यान त्या सुवातेर काम करून सुरू केले. देवाचो आत्मो जण एकल्या जिवितांत देवून येयलो मात्र न्ही, तांचे आत्मीक दोळे उक्ते जाले. पण पाऊल प्रत्येक तरां राया मुखार अशें म्हणटा की Acts of Apostles chapter 26 verse 13 आनी वाटेर चलत आसतना दनपराच्या बरा राया मळबा वयल्या सुर्या चड परजळीत प्रकाश म्हजे आनी म्हज्या सांगाता पैण करताल्यांचे भोंवती हांवें देखलो. वर्स 14 उतार म्हणटा आमी सक्कडी धर्नीक शेवटाल्या तवळ आरामायक भाशेन म्हजे लेगीत उलयतलो. एक ताळो हांवें आयकलो. आरामायक भाशेन म्हजे लेगीत उलयतलो. एक ताळो हांवें आयकलो. साऊल साऊल कित्याक म्हाका तूं दग दिताय? अंकुशचर खोटोंक तुका कश्ट मारतले. वर्स 15 हांवें म्हळें सायबा तूं कोण? वर्स 16 आनी सोम्यान जाप दिली हांव जेजू आनी म्हाकाच तूं दग दिताय. पूण आतां उठ आनी उबा राव. तुका म्हजो साकोर म्हूण नेमाक करूं हांव तुका दिश्टीक पडला. तुवें आज दर्शनांत म्हाका पळयल्ल्या विशयांत तशेंच ह्या फुडां हांवें तुका दाखोवची आसात त्या दर्शना विशयांत तुवें म्हाका साक्ष जावच्या खातीर जुदेवा आनी हेर जातीच्या लोकां मदीं हांव तुका धाडटा मात्र न्ही, तांच्या हातांतलो हांव तुका शाबीत राखतलो. मुखार वर्स 18 आमकां म्हणटा तुवें तांचे दोळे उगडीचे. पळय इम्पॉर्टंट वर्ड. तुवें तांचे दोळे उगडीचे. साऊलाचे दोळे प्रत्येक तरां देवान उगडले. सोमी म्हणा लागलो की साऊल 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 कित्याक म्हाका दग दिताय? म्हज्या मोगाचे न्हू साऊलाचे दोळे बंद आसले की ना, साऊलाचे दोळे उगते आसले. ओन्ली संसर्ग दृश्ट आत्मीक दोळे साऊलाचे बंद असते. ज्या दिसा सोमेचो ताळो आयकलो आत्मीक दोळे साऊलाचे उगते जाले. त्या खातीर हांगा म्हणटा की तुवें तांचे दोळे उगडीचे आनी काळोखांत उसवळाक आनी सैतानाच्या अधिकारांत देवाच्या सेवका तांकां परतीचे. देवाच्या सेवक तांकां परतीचे अशें म्हजे थंय दवरलेल्या भावार्था मरिफात तांणी आपल्या पातकाच्या बॉक्सांनी जोडीशे आनी देवान आपणाचे स्वंत दायज म्हूण केल्ले परचे मध्ये एक जागो तांकां लाभ असो तुवें करीचे. मोगाचे साऊलाक देव कंप्लीटली परतिता. पळय उतर पळयच्या भयणीक देवान परतिले आनी इतके सगळे होल फॅमिली प्रत्येक सोम्यान सेव केली, बचाव केली. पण एक डायवोर्स जावन सगळ्यांक खत जावन आसता. पण उत्तर पळयच्या भयणीच्या जिवितान देवान तो जागयलो तो पवित्र आत्मो. हांगा म्हणटा की तुवें तांचे दोळे उगडीचे. पयले आज आवय बापायनू वडिलांनू आमचे दोळे उगते जावंक जाय. आज आमच्या भुरग्यां खातीर मात्र न्ही पोणतरा बेसांवां आमी जोड दवरीचे. मुखली आमची पिळगी कितले मागणे करूंक जाता गे आमकां कळीत ना. आज आमी म्हज्या मोगाचे दोळे विशान 17 घेवंक आसा. आज आमी हे भाग्यवानपणाची जिवीत जिवंक आसा. आमी हे पवित्रपणा जिवंक आसा. आमी परतून दुरसोवचें नाका, परतून खोडी करचें नाका, परतून देवा दुरसोवचें नाका, देवान दिवना म्हणचें नाका. आज तुवें मागची मागणें हर एक देव आयकता. मात्र न्ही ती बेसांवां तुज्या पुताची तुजे दुयेचेर 100% देवून येता. मात्र तांकां जावच्या भुरग्यांचेर ती बेसांवां देवून येता. कित्याक देव आमचो पिळग्याचेर आशिर्वादीत करतलो जावन आसा. त्या खातीर आज आमचे दोळे उगडीचे आमी पयले. मात्र दुसऱ्याचे दोळे उगडूंक आज ह्या पुताचे दुयेचे दोळे उगडोवचे खातीर एवरी डे हांवें ते मागाची जावफ्रो ही भयण हातूंतल्यान कितल्या म्हयन्यां अशेंच मागून आसली. जावफ्रो आपल्या दुये खातीर आपल्या नातरां खातीर कंटिन्यू वरां मागताली. जावफ्रो कोणाक कळीत ना
देवाच्या पवित्र आत्म्या ते जिवितान वरती महात कार्य केली. टाइम आयलो विंगड जाऊचो संदर्भ आयलो. एक महान हे पातकाक ताणी एंट्री करचो टाइम आयलो. त्या वेळा प्रॉफिटा रितीन उतर प्रायची पळय उठली आणि उभा रावली आणि म्हणा लागली, हे करता ते सुख सवन आसा, हे करता ते सुख सवन आसा. देवाची सकत आमच्या मध्ये आसा. म्हज्या मोगाचें हो ताळो हांवें तुवें सदांच आयकोंक जाय, सदांच आयकोंक जाय. देवाचे उतार आमकां म्हणटा की भुता ही सुख सवन आसा. नो, थंयतर भायर येवया. आज आमी कितें जोड दवरूंक जाय? ओन्ली बेसांवां आशिर्वादां, बेसांवां आशिर्वादां. ती तुज्या भुरग्यांक एका दिसा काम येताली, एका दिसा काम येताली. कितल्याय पोटी आमी आयकलां म्हज्या मोगाचेर म्हज्या भुरग्याक देवान राखले, म्हज्या दुयेक देवान राखले, म्हज्या पुताक देवान राखले. आमकां कळीत ना. हांव तुमकां अनेक घडी सांगता. बारकावान शिकोवंक गेल्लो एक तरणाटो, ताची आवय बापूय बोवापुरबायच्या मागण्यांत आसा, बोवापुरबायच्या मागण्यांत आसा. आनी हो तरणाटो फ्रेंड सर्कलान सांपडलो. फ्रेंड सर्कल सांपोर कितें की ताची भितर निरासपण आयले. सगळ्यांनी सोडला, कोणच ना म्हणलो. अनुभव ताका भोगलो. तसल्या संदर्भात एक दीस ताणें सुसायड करूंक ट्राय केलें. आनी ज्या रुमांत बारगांव सुसायड करता आसतना म्हज्या सुसायड केले त्या टायमार म्हळ्यार त्या पारगांवाचो 2 वरां टायम म्हळ्यार इंडियाचो समज 3.5-4 वर्सो टायम फांत्याचो वेळ. सडनली आवयचो कॉल ताच्या मोबायलार, आवयचो कॉल ताच्या मोबायलार फांत्यार म्हळ्यार थंयच्या हांगाच्या फांत्यार. म्हज्या सडनली उत्तर एकदम देदस्पर जालो आनी आवयचो कॉल उखल्लो. आनी सडनली आवय म्हणा लागली की पुता हांव तुज्या खातीर मागून आसली कित्याक आयच्या राती म्हाका न्हीद पडोवंक ना. देवाच्या पवित्र आत्म्यान म्हाका जागयलें आनी कंटिन्यू तुज्या पुता खातीर माग म्हणून देवाच्या पवित्र आत्म्यान म्हाका कळीत केलें. आनी कंटिन्यू हांवें मागोवंक सुरू केलें. मागता मागता आसतना सगळे मागणें जावंक न्ही तुका कॉल करूं पवित्र म्हाका सुचयलें. हांवें तो कॉल केले. ह्या वेळार कित्याक म्हळ्यार आज पवित्र आत्मो तुज्या जिवितांत काम करूं दी. पुता देवाचो आत्मो तुजें जिवीत कंट्रोल काडूं दी. देवाचो पवित्र आत्मो तुज्या जिवितांत अधिकार चलोवंक दी. सडनली तरुण शॉक आनी गळगळे आवयले रडा लागलो. कित्याक आवयचे कमांडींग वर्ड पुताच्या काळजा भितर रिकले. आवयच्या तोंडांत भायर सरले उतार पुताच्या काळजा भितर रिकले आनी पुताच्या तोंडांत दुकां गळोवंक लागली. आनी म्हणा लागले, मम्मे हांव एका मोगान सांपडलो आनी इल्लेशे ड्रग्स पिवंक लागलो आनी ते चेडूं सोन गेले. दुसरी वाट म्हाका ना. हांवें ह्या वेळार सुसायड करचें म्हूण चिंतलें. जाल्यार मम्मे देव कितें मोग करता. देवान तुका जागयले आनी मागण्या बसयले आनी म्हाका फोन करूंक लायले. तूं उलयता आसतना म्हज्या काळजान कितें की लासल्या बरी जावन आसलें. मम्मे आनी हें पाता करिना, आनी हें पाता करिना. मम्मे आज हांव मागणें करता आनी हांव इंडिया पाटी येता थोड्या दिसांनी कित्याक म्हाका थोडो दीस मागण्यांत रावपाचें. म्हज्या मोगाचें हो तरणाटो पाटी आयलो. गांवांत 15 दीस आवय बापाय सांगात रावलो. बरी रितीर करी लागलो. दोळांतली दुकां गळोवन आवय बापायले म्हणा लागलो गे आनी हांव केदींच सूख करिना, केदींच सूख करिना. वय म्हज्या मोगाचें आज देवाचो आत्मो कशें मागण्याच्या जिवितांत काम करता आसा त्या खातीर आवय बापायन मागा मागा मागा. चिंतेन म्हजो पूत तसो, म्हजो धूव तशें, म्हजी तशी, म्हजो घोव तसो, बायल तशें सोडा सोडा हें सगळें. आज वेळ हांवें आनी तुवें मागचो वेळ. आज वेळ हांवें तुवें देवा उलो मारचो वेळ. आज वेळ धाकटुल्या बाळा बरी आमी देवाले वेचो वेळ. हांवें आनी तुवें ताच्या हुस्क्यार बसचो वेळ. त्या खातीर हर एक सांगा येता देवा तुज्या लागीं येता, तुज्या लागीं येता. ह्या संवसारांत तात्कालीक दादोसकाय, ह्या संवसारांत तात्कालीक कुशालकाय, देवाचे रास संतोषाचे, समाधानाचे, आशिर्वादाचे, बेसामाचे. आमेन. सगळे आमचे दोळे धांपया ह्या सकाळीच्या वेळार. मोगाळ बापा ह्या सकाळीच्या वेळार मागता बापा आमच्या जण एकल्याचे आत्मीक दोळे उक्ते कर बापा. जेजू पळोव आमचे आत्मीक दोळे उक्ते कर बापा. आमची अस्कात काय पयस कर बापा. आमचे उण्यापण पयस कर बापा. बापा बापा हर एका दिसा तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताद्वारे पवित्र उदेशी सर्गीची ग्रेस का अनुभव करो. सर्गीच्या वाटेत चलो. आमकां आदार दी, बळ दी, कृपा दी म्हणून तुझ्या परातून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचें ह्या संवसारांत कितेंय पूण जायला रे आमी हांगा सोड नसूं कसा जाल्यार
कितें सोड नासुनी आमकां थोडें काम करूंक सामना गरज आसा जाल्यार आत्मिकाय सदांच पुंजया, सदांच आत्मिकाय पुंजया, ते मात्र आमकां सरकार व्हरूंक शकता. आयज अनाउन्समेंट अशें आसतलें की फाल्यां प्रेस सरस्वती आज सांजेर 2:45 टू तशेंच 7 o'clock म्हणशेर आराधना आसा. 7 o'clock म्हणशेर आराधना आसा. म्हळ्यार आज तिसरो दीस त्रिंदम जावन आसा. ते चुकाय नासतना आज ही भाग्या जायते टेस्टमनी तुमी आयकते आसा. आज लायव्हाचे भुरग्यांक आनी तरणाट्यां विशेष आराधना चुकाय नासतना भाग्या. तशेंच फाल्यां ब्रेस्तारा दिसा सांजेर 6:30 to 7 मेसीचें बलिदान सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्राइस्ट 7 to 9:15 विशेष आराधना 7वो ब्रेस्तार चुका नासतना येया. स्वामीची दैवी सकत आमी अनुभव करया. तशेंच आमचे प्रत्येक मँगलोर ऋषिवना ह्याच शुक्रार सोनवार आयतार रेसिडेन्स रिट्रीट ह्या खातीर मागया. तशेंच म्हज्या मोगाचें 21, 22, 23 जीवन ज्योती आश्रम बुरारी दिल्ली, जीवन ज्योती आश्रम बुरारी दिल्ली कोंकणी कन्वेन्शन सकाळी 9 to 4:30 वरां पर्यंत येया. व्हडा संख्यान सोमेची दैवी सकत अनुभव करा. हांगा दोगां जाणां बिस्प ह्या जाग हांव आनी सगळें आमचो पंगड आसतलो. कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश सगळ्या कुटुंबां खातीर आनी पिडेसर विशेष मागणे आनी तिनीच रावोंक जाल्यार त्या सुवातेर जागो आसा. तुमी ह्या कॉन्टॅक्ट नंबरार कॉन्टॅक्ट करून तुमची नांवां तुमी दखल करी येता. 28, 29, 30 विनालय रेसिडेन्स रिट्रीट प्लीज ह्या नंबरार तुमी कॉन्टॅक्ट करा आनी वॉट्सअप करा. तुमकां एक्झॅक्टली तुमकां तांची सिटी आनी मेळटली. देव तुमकां जणकल्यांक आशिर्वादांनी बेसन कृपेन भरूं दी. तसो चिजू आज आमकां राखून व्हरूं दी, सांबाळ व्हरूं दी. आमेन. 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. फ्रॅन्स्टन डिसोजा म्हणलो भाव आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. तो अशें म्हणटा की म्हज्या BPTचे फायनल इयरान हांव बरे भशेन शिकोन बऱ्या मार्क्सांनी पास जावंक लागून हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालो आनी सकाळीं सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 to 4 PM मागणेन हांव भावार्थान मागतालो. आनी आतां देवाचे व्हड कृपेन हांव BPT फायनल इयराचे एग्जामान फर्स्ट क्लासान पास जाला म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत लावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. आयजाया चॅप्टर 45 verse 2 and 3. हांव तुजे मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समर्थल करतलो. हांव काशांच्या दारांची पूड करतलो आनी लोकडांचे आडंबे म्हूण उडयतलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपले दुवेची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हजे दुवेचे ओड्ड्यान जायते दुखतालें आनी तेगेली दूख उणें जावंक लागून हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालें आनी सकाळीं सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 to 4 PM मागणेन हांव भावार्थान मागतालें. आनी आतां देवाचे कृपेन तेजे ओड्ड्याची दूख उणें जावन ते बऱ्या भलायकेन आसा म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत लावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. साम चॅप्टर 59 verse 9. म्हज्या घटायेन तुजेर म्हजी दिश लायता कित्याक तूं देवा म्हजें कोटें. प्रेज द लॉर्ड. सीसी तावन एकली भयण आपले दुवेची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हजे दुवेक एक बरें काम मेळोंक लागून हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालें आनी सकाळीं सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 to 4 PM मागणेन हांव भावार्थान मागतालें. आनी देवाचे व्हड कृपेन 3 दिसांनी म्हज्या दुवेक एक बरें काम फाव जालां आनी तशेंच म्हज्या जेजून हांवें मागिल्लें सगळें म्हाका फाव केल्या पासत हांव म्हज्या जेजूक काळजांत लावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 verse 22. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीन सोंपना, ताच्या काकुतीक केदींच अंत ना. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपले दुवेची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हजे दुवेचे सगळ्या आंगान रॅशीस जाल्ले आनी ते खूब चड जालोले. वखदां घेवचे उपरांतूय ते गूण जायनातले. तेन्ना डॉक्टरान 3 दिसाक लागून वखद चेंज करून दिलें आनी हांवें मागलें की जेजू जर तूं म्हज्या दुवेक ह्या 3 दिसां भितर गूण करतलो तर हांव टेस्टिमनी दितां म्हूण. आनी देवाचे व्हड महिमेन 3 दिसां भितरूच म्हजे दुवेचे सगळे रॅशीस गूण जावन आतां ते बऱ्या भलायकेन आसा म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत लावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. साम चॅप्टर 56 verse 10. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करतां. सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करतां.